केरी 70च्या लोकांक रस्तो लायटीच्यो कटकटी चोरलाच्यान बेळगांव वचपाक केरीच्यानच वतात। रस्त्याक सगळ्याक खड्डेच खड्डे आनी रस्तोय अशीर। लायटय खंय 5-5 मिनटांनी वता। गावात स्मशानभूमीचोय प्रश्न आसा। पळोवया केरी 70च्या लोकांच्यो समस्या। पर्या मतदारसंघातल्या केरी गावातले हे 2 माडांकडले जंक्शन बेळगांव वचपी लोकांक च्या पाणी घेवपाक रावपाचो वो स्टॉप। मात केरीच्या लोकांक रस्त्याच्यो कटकटी, रस्त्याक सगळे खड्डे ते खड्डे रस्तोय अशीर। थळावे लोकांनी पंचायत आमदाराक सांगून जाले कांयच फायदो ना। 10 टर्म आमदार आनी 17 वर्सां मुख्यमंत्री आशिल्ले प्रतापसिंह रावजी राणेचे हे मतदार। चल्लो गाड आहा आता संध्याकाळच्या टायमार थंय लोकांक अशें रोड क्रॉस करपाक मेळना, इतलो अशीर रस्तो आहा। आनी हे गव्हर्नमेंटान आता ते करूंक जाय, इतली वर्सां करूंक ना, आता तरी करूंक जाय रस्ते। नाजाल्यार ते इतले एक्सिडेंट जातले थंय सोंसपाचे न्हू, लोकांक फिरोंक मेळना एवढेन तेवढेन। रहदारी वाडलेली आसा, रस्ते आहा तशेच आसा। ह्यो गाडयेक आमकां खूबसो त्रास जाता की ह्या खड्ड्यासून गाडयो काडपाक, आनी ह्यो खड्डे मोठे मोठे सामके आहात। आनी दुसरी सुद्धा गाडी येत जाल्यार आमकां खूबशी भायर घेवची पडटा गाडी। डबरे अशें कोण अजून पर्यंत लक्ष घालिना। आनी गाडी चलोवपाक म्हणजे एकदम हांगासर एक 2-3 भुरगे पडल्या गाडी घेवन हे डबऱ्या खातीर। आनी आमकां म्हणजे खूब त्रास जाता हे डबऱ्या खातीर। आमी पंचायती कडेन हे केल्ले, आमचे पंचांक म्हटलें की आमचे मातशें हे पळयात म्हणून कितें ते कोणी अजून पर्यंत काय एक्शन घेवंक ना आनी पंचायतीने कितें काम करूंक नासतलें। गावात लायटीच्यो कटकटी, लायटीच्यो वायरी 50 वर्सां पोरण्यो। पावसाच्या दिसांनी सामकेच हाल। अंडरग्राउंड केबलिंग करपाची लोकांची कितलीशीच वर्सांची जुनी मागणी। लायटीचे प्रॉब्लेम फाटली कितलीशीच वर्सां जाली आंदोलन केले, पण स्थानिक आमदारूय सहकार्य करिना आनी विद्यमान सरकारूय सहकार्य करिना। असल्या कारणान हो जो आमकां अंडरग्राउंड केबलिंग दिवन हो प्रश्न सुटावो करतलो म्हणून फाटलो आमचो वीज मंत्री इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टर मिलिंद नायकान सांगलेले, पण हो अजून पर्यंत म्हटल्यार म्हाका दिसता ह्या गजालीक आतां जाली 4 वर्सां, पण आयज पर्यंत तेजेर कसलीच कार्यवाही जाल्लेली ना। लायट एक आदीस आसता 2 वरां नासता अशें जाता लायटीचे, आनी प्रॉब्लेम मोठो जाता हांगा लायटीक लागून। तेन्ना लक्ष घालूंक जाय कोणी तरी, एक पंच आसा जो सरपंच आसा तेणी पळोवंक जाय येवन। आमचे पयली लायटीची समस्या सोडोवची बेगीतल्या बेगीन, त्या केबल घालचो आनी आमी मागीर पंचाचेर आनी कोणच्या तावणाचा मेन प्रॉब्लेम तो आहा। ती जंगलासून येयल्या कारणान भितर खंय ना खंय तरी वाऱ्या बरोबर खाली पडटा आनी थंय वर्कर पावतलो जाल्यार तो पिरेड वयता, मागीर आमी चवतायटा। गावात स्मशानभूमीचोय प्रश्न आसा। ज्यो स्मशानभूमी आसात ते वाड्यावेले लोक खंय दुसऱ्या वाड्यावेल्या लोकांक ती वापरपाक दिनात। लोकांक सादी स्मशानभूमी दिवपाक शकलो ना तो खंय आमदाराचो नैतीक पराभव। विद्यमान परिस्थितीन प्रतापसिंह राणे हांगासर फाटली 50 वर्सां जाली आमदार आसा। मुख्यमंत्री 18 वर्सांची कारकीर्द तेंची जाली, पण तेंच्यांनी एक सादी स्मशानभूमी दिवपाक शकले ना, हो तेंचो नैतीक पराभव आसा अशें म्हाका दिसता। आनी वेगळ्या हातान जर जमीन आसा, प्रतापसिंह राणेन स्वता इनिशिएटीव घेवन पुढाकार घेवन एखादी जमीन पळोवन त्या हेजेर एक सार्वजनीक स्मशानभूमी बऱ्यापैकी बांदची अशी लोकांची मागणी आसा। लोक समस्या घेवन आमदाराकडेन गेले जाल्यार खंय थळावो आमदार प्रतापसिंह राणे सांगता बीजेपी खंय कामांनी आडमेळी हाडटा। तो आमदार म्हणटा राणो म्हणटा आता तो सरकार मागणी केली तो पास करीत ना। आमच्याकडे सांगतात ते आमचे लोक पुढारी आहात न्हू, ते वयतात तो म्हणला आमच्याकडे आता सत्ता ना, आता बीजेपी कडे सत्ता, आम्ही बीजेपी कडे सांगता काय। प्रुडंटा खातीर महादेव जोशी। एकामेकांबरोबर आशिल्ल्या मतभेदाक लागून कारमोणा पंचायत मेंबरांची रहेजा प्रोजेक्टा विशींची खासा मिटींग जावंकच ना। 7 पंच मेंबर आशिल्ल्या ह्या पंचायतीचे 3च मेंबर मिटींगेक आयिल्ले। मेजॉरिटी नाशिल्ल्यान मिटींग कॅन्सल जाली। एक्टिव्हिस्ट सुकूर मिरांडान पंचांच्या कृतीचो निषेध केलो। कारमोणा पंचायत वाठारात रहेजा प्रोजेक्टा वेल्यान बोवाळ चालू आसा। ह्या इशूचेर चर्चा करूंक पंचायत बॉडीची खासा मिटींग आपयल्ली, पूण मिटींगेक 7तले 3च मेंबर आयिल्ल्यान मिटींग कॅन्सल जाली। I have already given charge to Sarpanch from the 19th, and this meeting was called when I was the acting Sarpanch. But since 4 of the members have refused to accept this, saying that it was not discussed with them, this meeting has been called off. How many members are now today's present? 3 members are present today. Meeting is cancelled. So the meeting is cancelled. पंचांनी लोकांचो विचार करून काम करूंक जाय अशें एक्टिव्हिस्ट सुकूर मिरांडा उलयलो। रायजा शोकस नोटीस धाडली काय म्हणून ते इन्स्पेक्शन जालें ते प्रमाणे
पूण हिंग येयले आमकां दुसरी स्टोरी मेळ्ळ्या दुसरे भाशेन सांगूंक लागलें की 4 मेंबरांनी एक्सेप्ट केलें ना म्हूण आनी ते पासत तेमकां स्पेशल मिटींग आमच्या एरांनी मागोन आमी ते पोस्टपोन केली ती मिटींग पोस्टपोन केली म्हणजे आतां तेंगे 26 बॉडी मिटींग आहा सो दे वील रिक्वेस्ट द चेअरपर्सन to discuss the two things, Arda and Raheja's thing, and to discuss on the chauffeur notice, the inspection report and everything, and at least after that they will hold a meeting, and because the people are waiting for this result. The people have been gone to the site to see what is happening, to find out what is going on, and if the body as a whole, who were saying that they are with the people, if they had any differences or anything like that, they should have discussed among themselves and sorted out the problem. It's not a big issue. When government can do certain things with understanding, there's nothing the local body can do if it is good for the village. Okay? There are a lot of things can be done if it is good for the village. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस. परत एक फावट गोंयांत एटीएम स्कॅम. वास्कोचो भद्रसेन राऊळ म्हणटा ताका कोणे तरी 10,000 फटयलो. फोन केलो, एटीएम नंबर घेतलो आणि 5 मिनटां भितर पैसे ट्रान्सफर. राहुळान आता पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केल्या. पुलीस फुडली चौकशी करतात. कामावर बिजी होतो. बिजी असताना मला एक कॉल आला. कॉल आल्यावर मी तो रिसीव्ह केला. कॉल रिसीव्ह केल्यावर त्याने मला काय सांगितलं, राहुळ का? मी बोललो हां राहुळ, पण माझं पुरं नाव काय म्हणलं तर ते बोलले भद्रसेन राहुळ का? तर मी बोललो हां भद्रसेन राहुळ, मी बँक ऑफ इंडियामधून बोलतोय. बँक ऑफ इंडियामधून बोलतोय. तुमचं एटीएम कार्ड कॅन्सल केलं गेलं, ते एटीएम कार्ड चालणार नाही आता. तर मी बोललो असं चालणार नाही, गेल्या महिन्यात मी यूज केलं तेव्हा चालू होतं, पण आता हे नाही. तर बोलले ते कॅन्सल केलं. तुम्हाला जर चालू करायचं असेल तर तुमचा तो वरचं कार्डचा वर नंबर आहे ना, तो मला सांगा म्हणून. मी बोललो सांगेन. त्याच्यानंतर मी कार्डचा नंबर सांगितला. कार्डचा नंबर सांगितल्यावर ते एकदम हे केलं, त्यांच्याने पैसे क्लोज केले. कसं कळलं हे तुम्हाला पैसे काढले म्हणून? पैसे काढल्यावर मला मेसेज आला सर की तुमचे एवढे 9,997 रुपये डेबिट अकाउंटवर विड्रॉल झाले म्हणून मी परत माझ्या भावाला फोन केला आणि मी बोललो इन्क्वायरी कर बँकेमध्ये, माझे असे पैसे कमी झाले म्हणून. मग आम्ही बँक ऑफ इंडियामध्ये जाऊन चौकशी केली. बँक ऑफ इंडियावर जाऊन चौकशी केल्यावर ते काय बोलले, तुमचे पैसे काढले गेले, पण ते 9,997 रुपये काढले गेले आणि 1,000 रुपये तुमचे रिचार्ज केलं गेलं. कोणाचा मोबाईल रिचार्ज? तुमचा मोबाईल रिचार्ज? नाही, माझा नाही मोबाईल. ज्याने मला कॉल केला होता ना त्याच्या मोबाईलवर रिचार्ज केलं. मी एवढंच सांगू शकतो सर, ते माझे ते पैसे गेलेच, पण असे कोणाचेही फोन आले आणि कोणी एटीएम नंबर वगैरे विचारला ते मत त्यांना देऊ नका, एवढीच माझी त्यांना रिक्वेस्ट. का म्हणून? काय होणार? कारण मी स्वतः फसलो गेलो, ते अजून कोणी दुसरा फसू नये एवढेच माझी त्यांना नम्र विनंती आहे. तुम्हाला जो फोन आल्यानंतर किती वेळाने तुमचे पैसे काढले गेले? सर मला फोन आल्यावर लगभग 2-3 मिनिटाचं काम झालं. मला 2:11ला फोन आला. 2:11ला फोन आला, मी रिसिव्ह केला नंबर. 2:15 पर्यंत माझे क्लोज झाले पैसे. घेऊया एक ब्रेक.